नाही काम करता नाही पोये गे आणि तिंग जेवण बी दितालो तो न्हू लोकांक पोश घेयनासलो आणि तिंग लोकांक केस्तां कोण अशी येयलो बेगीन येयलो आणि मागीर पायकोले हांवें पोश मागले एका व्हडल्या दोतराक यो वता म्हूण सांगलें ते उपरांत आमी दोगांय गेलीं येवन मागीर तेणें झगडी बी केली झगडी बी केली मागीर जेवलो आनी बायलांक गेलो ओलेलें घालून कपडे बायलांक मागीर म्हजे मूड बी मारलें म्हाका हिंगा रगत बी येयल्लें आनी मागीर मागीर पायक सांगलें सो तेणें म्हाका मारला म्हूण सांगलें तूं आसूं म्हूण सांग हांव पयता म्हूण सांगलें मागीर तो जेयलो आनी ओलेलो कपडो घालून भितर येयलो आनी बेडाचेर न्हिदलो न्हिदलो उपरांत मागीर एका तो म्हणून एका हाड म्हूण आपूण घेवन न्हिदयता म्हूण मागीर तेका ते दिलें न्हिदोन आनी तोय दोगांयन भरपूर टायट आसले होय आसलो आनी तोय बी आसलो हो सारको टायट आसलो हो तितू नाकलो ना आनी मागीर ते उपरांत न्हू एका धाकटें घायलें तेजे काटीचें आनी हांव बी न्हिदलीं हय आमी हांव जेवन आसून न्हिदलीं मागीर ते उपरांत पांय म्हणून लागलो तूं तशी वस म्हूण टॅबलेट्यो दिल्यो मुखोरे तेका दी म्हूण म्हाका खबर ना त्यो कसल्यो त्यो टॅबलेट्यो मागीर म्हाका तेणें सांगलें अमके न्हिदेच्यो म्हूण सांगलें आनी हांवें त्यो दिल्यो तेका त्यो दिल्यो मागीर ते उपरांत आमगे पिकास कामदार येताले न्हू ते पिकास हिंगा दवरले आनी तेणें काडलें तेजे मारले हिंगा अर्द बाराबर मारले आनी तकली हिंग तीन पाट मारले हिंगा मेन बी सारकी हें केली आनी आपशी तेणें हें केलें हांव म्हाका दे दापून तेणें हें केलां हय हांवें मागीर तो धाकटो रोडटा म्हूण तेका किमसां हाताय म्हूण मागीर तेका दूद करून गेली फिडरान मागीर तेका कळ्ळें एका आपणाचो बापूचो तेणें मारला म्हूण कळ्ळें एका भुरग्याक कळ्ळें अशें रोडटालो म्हूण हय मागीर ते उपरांत मागीर तेणें लोडून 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 भायलें वयलें वयतलें त्या उपरांत मागीर ती तेणें होगलें तेच राती आनी तेणें तोंड कान तेका तशें वयल्यान पुरोयलें आनी तें पुरयले उपरांत मागीर सकाळीं दुसरे दिसा सकाळीं तेणें मागीर बेडशीटां सारकीं तशीं घाटरां उडयलीं रोगतायचीं होगलें बी मागीर तो बेगीन उठलो मस्ता म्हाका कांय खबर ना हो म्हणून बोवाड मारता इस्कॉला वचना उठरे उठरे एका म्हणटा मागीर सुसेगान न्हिदली मागीर मागीर उठली आठां सुमार मागीर ते उपरांत हांवें ब्रेक आमी दोगांयनी तोंड भिलें ब्रेकफास्ट बी बेडा खायलें आनी हांवें ताका पयलें तो घाटारा आसूं वयता तो गेलो तो सोकला आनी म्हाका दिसलें कालचें तें सामान उडयलो तेन्ना तें हाडूं वयता म्हूण दिसलें ते उपरांत हांवें तें चोयलो तोकलो तेणें काडला तो तोकलो आनी बोन सारलो तो काडलो तो हांवें तें पयलां काडून बायलान दिली बायलान किचनां बायलान बसून बालदी घेयलें उदक घालून धुयलां आनी हाडलां आनी भितर आपणें रुमान दवरला आमी त्या उपरांत आनी खंय एक नेबर येश पासी मातालें चोय रे म्हणून सांगलें हांवें ताका रोडोन दुखून सांगलें मशीन घेवन म्हूण सांगलें चोय म्हणून ताका तेगेली ती तोकली आनी आपणें रुमान दवर म्हूण सांगलें तो भुरगो म्हणून वय हांवें चिंतलोलें हांव वचून पुलीस कंप्लेन करतलो म्हूण तो म्हणलें वय तूं आतां वस कितें जाता तें मागीर तें चोय हांवें ताका तो येयलो तो वयस येयलो सोऱ्याचो बोटली बी घेवन येयलो आनी रुमान दवरलें आनी त्या उपरांत तो येतकूच हांवें मागीर ताका सांगलें हांव वचोन येता म्हूण सांगलें पुलिशी स्टेशन आमी वचो म्हूण सांगना हांवें थिंगा वचोन येता म्हूण सांगलें कित्याक पुलिशी गेलो करीन गेले जाल्यार न्हू ना तो धांवता आसलो हय ताका लागून हांवें मागीर बेगीन पुलीस स्टेशनाक गेली तूं तशी वस म्हूण टॅबलेट्यो दिल्यो मुखोरे ताका दी म्हूण म्हाका खबर ना त्यो कसल्यो त्यो टॅबलेट्यो मागीर म्हाका तेणें सांगलें अमके न्हिदेच्यो म्हूण सांगलें आनी हांवें त्यो दिल्यो ताका त्यो दिल्यो मागीर त्या उपरांत आमगे हिंग पिकास कामदार येताले न्हू ते पिकास हिंगा दवरले आनी तेणें काडलें तेजे मारले हिंगा अर्द बाराबर मारलें आनी तकली हिंग तीन पाट मारलें हिंगा मेन बी सारकी हें केली आनी आपशी तेणें हें केलें हांव म्हाका दे दापून तेणें हें केलां हय हांवें मागीर तो धाकटो रोडटा म्हूण हांवें काम करता न्ही पोये गे आनी तींग जेवण बी दितालो तो न्हू लोकांक पोश घेयनासलो आनी तींग लोकांक केस्तां कोण अशी येयलो बेगीन येयलो आनी मागीर पायकोले हांवें पोश मागलें एका व्हडल्या दोतराक यो वता म्हूण सांगलें ते उपरांत आमी दोगांय गेलीं येवन मागीर तेणें झगडी बी केली झगडी बी केली मागीर जेवलो आनी बायलांक गेलो ओलेलें घालून कपडे बायलांक मागीर म्हजे मूड बी मारलें म्हाका हिंगा रगत बी येयल्लें आनी मागीर मागीर पायक सांगलें सो तेणें म्हाका मारला म्हूण सांगलें तूं आसूं म्हूण सांग हांव पयता म्हूण सांगलें मागीर तो जेयलो आनी ओलेलो कपडो घालून भितर येयलो आनी बेडाचेर न्हिदलो न्हिदलो उपरांत मागीर एका तो म्हणून एका हाड म्हूण आपूण घेवन न्हिदयता म्हूण मागीर ताका ते दिलें न्हिदोन आनी तोय दोगांयन भरपूर टायट आसलें
होय आसलो आनी तोय बी आसलो हो सारको टायट आसलो हो तितू नाकलो ना आनी मागीर ते उपरांत न्हू एका धाकटें गायलें तेजे काटीचें आनी हांव बी न्हिदलीं आमी हांव जेवन आसून न्हिदलीं मागीर ते उपरांत पांय म्हणून लागलो घाटारां उडयली रोखतायची सगळें बी मागीर तो बेगीन उठलो मस्तां म्हाका कांय खबर ना हो म्हणून बोवाड मारता इस्कॉला वचना उठरे उठरे एका म्हणटा आमी आमी सुसेगान न्हिदली मागीर उठलीं आठां सुमार मागीर ते उपरांत हांवें ब्रेक आमी दोगांनी तोंड भिलें ब्रेकफास्ट बी बेडा खायलें आनी हांवें ताका पयलें तो घाटार आसून वयता तो गेलो तो सोकला आनी म्हाका दिसलें कालचें तें सामान उडयलो तेन्ना तें हाडूं वयता म्हूण दिसलें ते उपरांत हांवें तें चोयलो तोकलो तेणें काडलें ताका किमसां हाताय म्हणून मागीर ताका दूद करूंक गेलीं फिडरान मागीर ताका कळ्ळें एका आपणाचो बापूचो तेणें मारला म्हूण कळ्ळें एका भुरग्याक कळ्ळें अशें रडटालो म्हूण हय मागीर ते उपरांत मागीर तेणें लोटून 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 भायलें वयलें वयतलें ते उपरांत मागीर ती तेणें होगलें तेच रातीन न्ही तेणें तोंड कान ताका तशें वयल्यान पुरयलें आनी ते पुरयले उपरांत मागीर सकाळीं दुसरे दिसा सकाळीं तेणें मागीर बेडशीटां सारकीं